मी, माझी आई, माझी बायल आणि एक माझा चेडो आम्ही खूप जाणां हेजे वचून जेयता. ठाणे सत्तरी वाठारांत शॉक लागून 2 म्हशींक आयले मरण. शिवाजी गावसांच्या मालकीच्यो ह्यो म्हशी आशिल्ल्यो. तांकां चरपाक म्हणून ते घेवन गेल्ले तेन्ना म्हशी उदकान देंवल्यो आनी थंयच तांकां शॉक लागून मरण आयले. शिवाजी हे उदका भायर आशिल्ल्यान तांचो जीव वाटावलो. मात ह्याच म्हशींचेर आपूण आनी आपले कुटुंब पोट भरतालीं. आतां आमी कितें करतलीं असो प्रश्न तांकां पडला. वीज खात्यान म्हायती दिल्ल्या प्रमाण वाऱ्याच्या नेटार ह्यो लायटी वायरी तुटून उदकान पडिल्ल्यो आसतल्यो आनी दुर्दैवान ह्यो म्हशी ताका बळी पडल्यो. माझे 2 म्हशी हांगा मेल्ले आहा. तारी तुटान तांकां शॉक घेवन येवं मेल्या. तरी बरो हांव तेंच्या फाटल्यान आसलो. फाटल्यान हांव थंय बॉब मारता म्हणून हांव म्हाका फाटी गेलो. फाटी वताना हांव हें करूंक पडटा जाल्यार 2 म्हशी बाकीचे अशे फुडें दळा मागा. मागीर म्हाका दिसता ते जंपर बिंपर तांचो काय तरी कट जावन मागीर तो शॉक म्हाका दिसता तेंचे हें आनी हेंचे वचून म्हाजें पोट करता. मी, माझी आई, माझी बायल आणि एक माझा चेडो आम्ही खूप जाणां हेजे वचून जेयता. केन्नाशे सुमार हे जाले प्रकार? 4 सुमार. 4 सुमार जाले. तू म्हशी घेवन चरपाक वयतालो? हांव तेंच्या फाटल्यान आसलो. म्हाका दिसता जर तू हे पळोवन नासल्यार तुका शॉक येवपाची. आणि हे कश्यो वायरी कट जाले अशें दिसता तुका? इलेक्ट्रिसिटी वाऱ्यान म्हाका दिसता टच जावन पडला अशें म्हणटा ते येवन गेल्या न्हू. आणि तुका कितें तेंच्यांनी सांगला की आता तेंकां पुलीस कंप्लेंट कर आणि एनिमल हस्बंड तांकां फोन कर अशें म्हणून ते सांगान गेला इलेक्ट्रिसिटी. ते टायम ताचे पळय आनी रिपोर्ट हाडून आपणाक दी इतलेंच सांगला. कोण तांचो येयलो सामान. आणि म्हाका सांग ह्यो आतां वायरी हांगासर पडलेल्यो न्हय, जर कोणी पळोवन हाडल्यार मनशाक शॉक येवपाक? कोणी पळोवंक ना जाल्यार मनशाक येताले. आतां ही सबंद लोकांची वाड ही लाकडांक वचपाची लोक ताजी न्हय वचपाची वाड ही हीच वाड. हेच वाटेन लोक सगळं सबंद घालता. सबंद लोक आतां लोकांचे सबंद ताजी लावपाचे कोण अळम्यांक आनी हेका तेका लोक भोंवतात न्हू हे वाटेन. 2 म्हशी आहा ज्यो दूध दिवपी म्हशी, ज्यो शिवाजी रघुनाथ गांव ठाणे सत्तरी हेचो म्हशी ह्यो 2 विजेचो तारी पडल्यान तांकां शॉक घेवन त्यो हांगा पडोन मेल्ल्यो आसात. आतां पळोवंक गेल्यार तो म्हाका सांगता ते भाशेन तो म्हशींक घेवन चोरोंक वयतालो. तश्यो म्हशी फुडें आसल्यो आनी जेन्ना त्यो पाणयान हांगा म्हणजे पाणी जो एक धाकटोसो व्हाळ आसा त्या व्हाळान त्यो म्हशी जेन्ना उतारल्यो तेन्ना तांकां विजेच्यो ज्यो तारी पडलेल्यो तांचो शॉक लागलो. आणि जर तर तो शिवाजी तेंच्या वांगडा येयलो तेका बी शॉक घेवन तेचें कितें बरें वायट जावपाचें आसलें. पण त्या म्हशी खातीर तेचें आज जीवन वाचलेलें आहात. तशें पळोवंक गेल्यार तेचे खंय जे वेवसाय आहा तो फक्त दुधाचे, तेचें जें कुटुंब आसा ते फक्त ह्या म्हशीच्या हेचेर चलता. म्हणजे जो कितें तो दूध व्हरोन डेरीन घालतात आणि ते मागीर ते पयशे कितें मेळटा ते घरान हे करता. तो खंय कामाक बिमाक बरो ना. तेचें म्हणणें आसा की सरकारान हेचेर लक्ष दिवन आपणाक कितें तरी मोबदलो दिवचो.